आयज तुमी चिंबल प्रोटेस्टाक आसा, कितें सांगपाचें दिसता? म्हाका अशें सांगो दिसता ते सरपंचाक निवडून आमीच हाडल्या जेन्ना त्या हेच्यान पयलीं आनीक सरपंच म्हणून आलो ताका 25 वर्सां काडले तेजेर वाजोवच्यान आमी ते नीव म्हणून आमी एक फोकस करुया म्हणून सगळ्या लोकांनी एक नीव हे करून ताका निवडून हाडला आनी ताका सरपंच केलो आमी. तुमी एक प्रश्न आसा म्हजो. आतां रिसंटली झेडपी इलेक्शन घडलें आनी अरावंड 2867 चिंबलाच्या लोकांनी ताका जिखून हाडलो आनी आयच्या तारखेन तुमी गांवकार जावन हांगा प्रोटेस्टाक बसल्या आनी प्रोजेक्टूय सरकाराचोच. हेजेर कितें म्हणपाचें दिसता? ते आतां निवडून येयला पळय अशें म्हाका दिसता. ते पळय आपूण स्टडी करतले म्हणटा पळय न्हू, त्या पयलीं म्हाका ते शिकोवपूच ना आसतले. ताका आमी आमचे कडेन शिकला आसतले ते म्हणून आमीन ताका वोटींग मारून ताका शिकयले कशें दिसता. म्हण ते आतां म्हणटा आमकां कितें आपूण स्टडी करतले आनी आपूण कितें तें सांगतले म्हणटा. आनी खंय वचोंक जाय स्टडी करपाक तुका? सीएमाक वचोन विचारतले हो प्रोजेक्ट जावो काय नाका म्हणून. तुका तरी तशें दिसता जाल्यार तुवें हांगा येवन आमकां सांगचें आपलो हो प्रोजेक्ट नाकाच म्हणून, युनिटी मॉल नाकाच म्हणून येवन सांगचें. त्या कडेन कित्याक वचपाची गरज ना. आनी तशेंच सीएमान कितें 10 वर्सां तो आतां सीएम म्हणून आतां हें करता तो कितें केलां आमचें काम तेणी? कांयच करूंक ना हांगासर तेणी. तो हांगासर चिंबलान आमच्या प्रोजेक्ट हाडून हांगासर आमकां रस्त्यार हाडटा तो असले प्रोजेक्ट म्हणजे चिंबलान नाकाच आमकां. ह्या पयलीं लेगून आमी पंचायतीक ठराव मारलेले आसा चिंबलान कन्स्ट्रक्शन प्रोजेक्ट कसले नाकाच म्हटलेले. ओके, थँक्यू सर. तुमचें नांव कितें? सुका कुंकलकर.